भोमा अडकोना जाल्ले ग्रामसभेन गांवांतल्या रस्त्याविशीं हुस्को उक्तायलो। हो रस्तो नाका, फकत बायपास जाय असो ठामपणान निशेध करूनय पंचायत आपले तेच खरे करतात खंय थळाव्यांनी तिडक उक्तायली। गांवांतल्या मुस्लिम वाड्यार बेकायदेशीर वावराविशीं हुस्को मुखार येत आसात। गांवाचेर परिणाम करपी प्रस्नांचेर उपाय काडपा खातीर संबंदीत अधिकाऱ्यांनी ताकतिकेन कारवाय करपाची मागणी थळाव्यांनी केल्या। ते कितलेशे ठराव आमी मांडले बाबा आमकां ह्या गांवांच्यान तो नाका, आमकां बायपास जाय, पूण सरकार हे पंचायती कडेन कित्याक लक्ष दिना आनी कित्याक तांकां परते उत्तर दिना हेजे आमी तर कांयच सांगूंक शकना। लोकांनी पंचायतीन आपले घराणे मांडले आनी तेंच्या मार्फत इवन आमी आमचो आमदार आसा पळय तेका तेजे कडेन वचून मांडला, पूण आमदारान आमकां 3-3.5 वर्सां जावन येयलो, सगळे प्रोसिजर कंप्लीट जालो आनी येवन अशे गोंयच्या लोकां समोर सांगले की आपणाक पंचायतीन सरपंचान सांगले म्हणून आपणे तो रस्तो हांगा घातलो म्हणून। म्हणजे हेजो अर्थ असो जाता की हो जो रस्तो अलायनमेंट हांगा घातला तो एक आमदार सांगता म्हणून तेज्या इशाऱ्याचेर आनी खंय तरी पंचायत, आतां सरपंच म्हणल्यार पंचायत येयली, आतां पंचायत आतां तुमी आयकला तुमकां तो सांगता की आमकां परते उत्तर दिना, आमी लोकां बरोबर आसा। तुमी लोकां बरोबर आसा जाल्यार हे उत्तर MLA कडल्यान कशें येयलें की आपणाक सरपंचान सांगलें म्हणजे आमी म्हणटा एक सरपंच म्हणल्यार पंचायत बरोबर। सो प्रोसिजर फॉलो करिनासतना जर हो रस्तो घातलो MLA जाल्यार आयज MLA आमकां परते आमचे कडेन ते करेक्शन करपा खातीर आमकां मेळचें पडटलें आनी तेका हे PWD मिनिस्टर आनी जो सरकाराचो CM आसा तेका हांगा क्लियर कट जो अलायनमेंट जो आमी मागता, आमी कांय मागना, आमी इतले वर्सां जाली तुमी पळयलें आमकां अलायनमेंट दाखया। आनी दुसरी गोश्ट क्रुशल सामकी मेन इम्पॉर्टंट गोश्ट जी आमी मागता, जे टायमाचेर गोंयान 60 मिटर रस्तो जायना हें 2010 कळोन चुकलें आनी तो स्क्रॅप करचो पडलो ऑल ओवर गोवा, तेन्ना एक कायदो केलो। मनोहर पर्रीकारान एक रिक्वेस्ट केली जेन्ना तो CM जालो तेन्ना एक रिक्वेस्ट केली सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन की आमकां 45 मिटराचेर नॅशनल हायवे दिवचो म्हणून, आनी ते 45 मिटराचेर ते दिवपाचे एग्री जाले। आयज हो कायदो 45चो मोडून 25 मिटराचेर हो सरकार हो CM हो PWD मिनिस्टर बोमाचे हेजेर खंयच्याय आदाराचेर उलयता, फक्त बोमा खातीर नवो कायदो केलो काय कितें हेजे आन्सर पयलीं ह्या CMाक दिवचें पडटलें आनी PWD मिनिस्टराक दिवचें पडटलें। आनी हो फॉलोअप घेतलो जाल्यार आमी वचोंक शकना, कित्याक हो CM जो आसा ठरावीक मनशाक आपल्या फुड्यान हाडूं नाका म्हणटा, कित्याक जे खरें उलयता तें तांकां नाका, कित्याक हो प्रोसिजरूच सगळो फटींगपणांनी जाल्लो आसा। आनी मिनिस्टरान जर ही मिस्टेक केले कोणाचे तरी आयकॉन जर हो रस्तो घातलेलो आसा जाल्यार ते करेक्शन करपाची गोश्ट हे तेजी आसा। आनी आयज 3 SCचे आमदार रमेश तडवडकर, गोविंद गावडे आनी गणेश गांवकार तेणी तिगांनी हेंग मारलेले एकामेकाक की आमकां येणारो काळ हे ST समाजाक हे बहुजन समाजाक बरो न्याय दिवपा खातीर हेंग मारल्या गाय आपल्या राजकारणा खातीर हेंग मारल्या, हें आमकां पळोवपाचें आसा। येणारो काळ दाखोवन दितलो, कित्याक 5-6 म्हयने आसा हेणी राजकारणा खातीर आपण एकामेकाक हेंग मारल्या काय हे लोकां खातीर, कित्याक मॅक्झिमम जो भोवमान लोक आसा तो ST समाजाचो आसा आनी ST समाजाचे चड वयता आनी ST समाजाचे जे दैवत आसा हांगासर तेंची परंपरा आसा तेंची संस्कृती आसा ते लोकांची हांगा काबार जाता। हे सांबाळपा खातीर हे एक जाल्या काय आपल्या राजकारणा खातीर एक जाल्या हे येणारो काळ गोंयकार पळयतले। ही गजाल गंभीरतायेन घेवन योग्य ती पावलां उबारतले अशें आश्वासन सरपंच दामोदर नायक हाणें थळाव्यांक दिलें। जातले आनी PIक लेटर करतले विथ अलॉंग विथ पुलीस फोर्स आनी PIक घेवन आनी सगळे ऑल पंच मेंबर जे मुस्लिमांक जी इलिगल एक्टिविटीज कितें चलता अशें आमी ग्रामस्थान आयज मांडल्या ती आमी 100% सॉल्व करपाक ट्राय करता। ते कोणता ते ड्रग्साचे एक्टिविटी चलता थंयसर रेप चलता अश्यो आमी पेपरारूय आयकता आनी अननेसेसरी आमचे भोव म्हणकोण पंचायतीचें नांव पिड्यार जाता, ते रेंटेड लोक रावता आनी ते भायले मे बी बांगलादेशाचे आसूंक शकता, म्हणजे कोण सांगूंक शकना, ते आयडेंटिफाय आमी म्हणूंक शकना, ते आसूंक शकता एक दुबाव। म्हणजे समज आमी गेल्या नंतर विथ PI आनी पुलीस थंय वचोन आमी ती इन्क्वायरी करतले आनी योग्य ते कारवाई करतले। रेझोल्युशन गांवच्या लोकांनी मांडला तेजेर आमी एक्ट करता। तो भोमा मुसलमान म्हणटा तो टेनंट चड आसा काय कशें कितें? टेनंट चड आसा, ते आमचे मेन जे आमचे गोंयकार मुस्लीम आसले पळय ते बाबडे आपल्या पोटा खातीर चडशे भायर आसा आनी तेंची घरां आसा पळय ती तेंच्यांनी कितें केलां रेंटेड केल्या आनी चडशे 80% लोक ते रेंटेड आसा
आणि जे बाकीची बऱ्या फुडें आतां नवो वाडो जाला पळय तेंच्यांनी ती विकती घेतल्या आनी तेंच्यांनी रेंटेड दवरल्या म्हणून ते चड व्हडलोसो लोक पब्लीक थंयसर चड जाल्या. आता हे इलिगल ऍक्टिव्हिटी जायत आसतले सो अशें तुमच्या नोटिसान आहा पंचायतीचे पयलीं आसा पेपरारूय आमी आयकलां आनी अशें इन्सिडंट एक रेप केस जाले आनी आमी थंयसर पर्सनली वचून हें केलें म्हूण ते रेप करतू कंप्लेन करतू तेंचे म्युच्युअल अंडरस्टँडींग आसा अशें म्हणटा पूण ते मायनर ते चेडूं असल्या कारणान ती केस ताका अरेस्ट जालो थोड्या दिसांनी सुटलो पूण ते दोगांचे म्युच्युअल अंडरस्टँडींगाचेर रेप जालो अशें तेणी सांगलें. ड्रग्साच्यो केसी म्हणटात आसा म्हणटात सो आतां ते आमी फायंड आउट करता न्हू सो आमी आयकूंक येता आमकां ड्रग्साचे गांजा मिंजा थंय यूज जाता ते आमकां ग्रामसभेन लोकांनी सांगलें तेजेर आमी आतां एक जातले. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर.